हांव मनीषा पेरेरा गांवान सांगेचें आयज तुमचे मुखार म्हजी कविता सादर करता आनी म्हजे कवितेचें नांव गोंयचीं खाणां जेवणां। तर आयकुया म्हजी कविता गोंयचीं खाणां जेवणां। तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा सर रॉकी वाज हाका म्हाका ही संदी दिलेल्या खातीर। कोंकणी उलय लंडन फुलय आवाज रेडिओ लंडन। गोंयकार आमी कामाक पयले, गोंयकार आमी कामाक पयले, आमील पेज जेवून कामाक फुडें, आमील पेज जेवून कामाक फुडें। आमाड्याचो रोस रुचीक खतखतें, आमाड्याचो रोस रुचीक खतखतें। केळीच्या पानार जेवून सापूच कोस्ताचें, केळीच्या पानार जेवून सापूच कोस्ताचें। सोरपाटेल सान्नां नासतना फेस्तां सोबोनान, सोरपाटेल सान्नां नासतना फेस्तां सोबोनान। रेचाद बांगडो नासतना जेवणाची रूच रावना, रेचाद बांगडो नासतना जेवण रुचना। कुण्ण्यांत आमोट तीख पयतोच पोटाची भूक कोणाकूच पळयना, कुण्ण्यांत आमोट तीख पयतोच पोटाची भूक कोणाकूच पळयना। गोंयच्या काजाराक सोजेक आसा जागो, गोंयच्या काजाराक सोजेक आसा जागो। मणगणें शेवयो आसात खंयच्याय खोशेच्या दिसा, मणगणें शेवयो आसतात खंयच्याय खोशेच्या दिसा। गोड नासतना फुगसांवाची उमेद भागोना, गोड नासतना फुगसांवाची उमेद भागोना। आयज गोंयच्या पारंपरीक जेवणाचो जागो, आयज गोंयच्या पारंपरीक जेवणाचो जागो फास्ट फुडान केला आपलो ताबो, फास्ट फुडान केला आपलो ताबो। भंय पडला फुडली पिळगी विसरत म्हणून घोस्त गोंयच्या पारंपरीक जेवणाचो, भंय पडला फुडली पिळगी विसरत म्हणून घोस्त गोंयच्या पारंपरीक खाणां जेवणाचो।